पयलीं म्हाका बायलेन कितें केलें, हो गॅस हाडला तेन्ना इतले 32,000चे आमकां कित्याक हाडला हें. अशें मातशें तुमकां तापोवणी म्हणजे 2 दीस म्हाका तापोवणी पडली की हेजेर अशें उस्तें घालून उजो जातलो गॅस. तुमकां पिशान काडले. हय, म्हाका पयलीं पिशान काडलो आनी मागीर बायलेक म्हज्या हे फॉर्मुला कळ्ळ्या उपरांत आतां कितें करता, जेन्ना बाजाराक वयता बुधवाराक भाजी बी हाडपाक तेन्ना आनी पोती एक्स्ट्रा घेवन वयता एक आनी आनी वेस्ट हाडपा. वेस्ट हाडटा. आतां तुमकां सांगता, हांगा एक सिद्धेश गांवठणकार म्हणून आसा, थंय बऱ्यो मिरच्यो बी करता. तो कितें करता, तेजे कडेन करता पाव लोक खाता आनी मदलो कुडके उडयता. तो आमकां पिशव्यो सांजचो भरून दवरता. हें करता, येता आसतना ती पिशवी हाडटा आनी ती घालता थंय, ती भितर घालप अशी. आनीक आमकां कितें करता, थोडीशी हांगा हावजी मोडान म्हाजी बायल विकता दूद, ती कितें करता, ती सगळी शेजारी आमच्या नुस्त्याच्यो बोडक्यो आमकां दिता. म्हणजे तांकां कितें जाता, नुस्त्याचे बोडके आयतारचे भितर दवरपाक जाय न्हू म्हणून नुस्त्याचे बोडके आमकां दिता. आमच्या माजरांक आनी बाकीचे. म्हणजे तुम्ही ह्या एका बायोगॅसांतल्यान लोकांचो कचरोय लागीं करता. हय, ती एक तुम्ही सर्व्हिस दिता इनडायरेक्टली. म्हणून लोकांनी म्हाज्या मनांत केलें, म्हणून लोकांनी मोठो बायोगॅस बसोवन हें करपाचें.